आलवारा जमीन लोकांक रोवपा खातीर सरकारान दिल्ली आनी ताचो वापर शेत आनी कुळागरांच करपाक गरजेचें आसा. मात ह्या सरकारान आलवारा जमीन कोणाच्या ताब्यान आसात तांच्या नांवार करतना तांकां त्यो जमनी विकपाची सूट दिल्या असो आरोप काँग्रेसीचो आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सोन केला. आलवारा लँड्स ही जी लँड आहाय ती लोकांक एग्रीकल्चराक लागून दिली. 10 वर्स जालीं काय ना ही लँड कारण ताका तुका डॉक्युमेंट मेळटालो आनी that would be permanent तुगेलो. फर्स्ट टेम्पररी पोजेशन दिताले, मागीर पर्मनंट पोजेशन दिताले. आनी ही लँडां अशी आहली ही कुळागरां जावं घरां एग्रीकल्चर करपाक. आनी आज चलतें all over the world there is a problem आनी एनवायरमेंट कितें जाता तें. नाव इशू is हे गव्हर्मेंटान अमेंडमेंट केली, 2 अमेंडमेंट. एक, जांकां लँड टायटल नाशिल्ली तांकां टायटल दिवपाक, जें एन्क्रोचमेंट आसलें एन्क्रोचमेंट रेगुलरायज करपाक, आनी जांकां परमनंट हें नासलें, परमनंट टायटल नासलें तांकां परमनंट दिवपाक. आतां आनी एक क्लॉज एड केली ती लँड विकपाक, आनी विकील जाल्यार 10% of the market value to give it to the government. Now आमगे ऑब्जेक्शन कितें? आमगे ऑब्जेक्शन लँड टिलरा दिली मो, वो जमीन कोण कस तेका, वो काशेलकारा दिली, वो जावं कुळागरां दिली, जावं कोणाकूय एग्रीकल्चर करपाक दिली, आमकां प्रॉब्लम ना. आमगे प्रॉब्लम लँड विकीत ताका. लँड कोण घेता? हिंगा डील जाता, डायरेक्ट एप्लिकेशन जाता रेगुलरायजेशनाक, आनी एप्लिकेशन जाता सोमतें परचेसाक. परचेस केलें जाल्यार लँड घेताय सगळे भायले गोंयकारांक घेवपाक कपासत ना, कित्याक the land is quite big in area. He land एकदम बीग आहा, व्हडली आहा. आनी सेकेंड सगळें हें टी डी आर बी चोयलें जाल्यार आनी टी डी आर चोयन आनी सगळें हें चोयन, टायम टायम एक्ट बी चोयन, म्हाका सदां it's packs a very big scam. Alvara जमनी संदर्भात सरकारान म्हायती जाहीर करची अशी मागणी आमदार एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सोन केला. आमकां व्हेरी इम्पॉर्टंट म्हणल्यार आमकां एक व्हायट पेपर जायो, कितलें लँड रेगुलरायज जालें तें, कितल्या टायटल डेफिनेटीव दिलें तें, कितले पयशे येयले ते विकून, ऑल these details आमकां जाय एज अ व्हायट पेपर. सरकारान आलवारा जमीन संबंदान व्हायट पेपर जाहीर ना केल्यार काँग्रेस रस्त्यार आंदोलन करतले अशी शिटकावणी आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्सोन केल्या. हो व्हायट पेपर जर दिना जाल्यार आमी we will protest because we are very clear. जेन्ना गोंय गोंयकारपण हें गव्हर्मेंट म्हणटा आनी सगळ्याकूच चार्ज जालो आहा फोर्ट फोटिंगपण म्हणटी, हेजेर क्लियर येवपा जाय ह्या गव्हर्मेंटान. आनी गव्हर्मेंट जर तर म्हणटा, हांव कोणाचें नांव घेना, मिनिस्टराचें नांव घेना, गव्हर्मेंट जर म्हणटा, कित्याक हो BJP led government, Manohar Parrikar led government, तो जर तर म्हणटा आमी जर तर रॉंग सांगताय जाल्यार तेणें आमकां इश्युरन्स दिली व्हायट पेपरान की लँड ही जी आलवारा लँड जाल्यार ती भायर घालना, भायर लोकांक जावं आउटसायडरांक गेल ना.